सितेश, आयज तुवें प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? आमी फाटल्या एक म्हयनो जाले म्हापसा नगरपालिका जे टेम्पररी नगरपालिकेन भितर काम करता आनी जे गार्बेजचो डोर टू डोर कचरो जावं ते काम करता पळय, तेंचो ना ना म्हटल्यार एक म्हयनोभर आमी पेमेंटाचे तेंचे कितें कितें आहा ते फॉलोअप करत आसलेले. तो कितें 7 म्हयन्याचो पेमेंट पालिकेक तो तेंच्यांनी काल तेंच्यांनी एका म्हयन्याचो पेमेंट तेंच्यांनी घातला. म्हटल्यार 5 म्हयन्याचे अजून आहा पळय ते पयशे तेंच्यांनी उरला. कित्याक लागून अख्ख्या गोंयान जी तेंचो पेमेंट सगळो क्लियर केल्लेलो आसा. बाकीच्या नगरपालिकेत, वास्को जावं, सांखळे जावं, बिचोले जावं, सगळ्या नगरपालिकेन क्लियर केल्लेलो आसा. ही पयली आसा की अजून मेरेन जो जे लेबर गटरान काम करता, कचरो काडटा, तांकां रोगराई पसरूं शकता, ते हक्काचे मागतात जाल्यार तुमी ताका फूल कित्याक लागून घालूं शकना? बाकीची नगरपालिका जेन्ना फूल घालूं शकता जाल्यार तुमी कित्याक लागून घालिनात? तेज्या मागीर आमी एडमिनिस्ट्रेटर डेप्युटी आसा पळय आमचो राणे सर, ताका आमी स्पेशली वचून मेळ्ळे. सर म्हटलें, अशें अशें जालें. तेणीन डायरेक्ट स्मिता फळदेसाय आहा पळय, जी पेमेंटाची पळयता लेबरांचे, तिका फोन मारलो. स्मिता मॅम म्हणूंक लागलो, कित्याक लागून म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे टेम्पररी स्टाफ आहा पळय तेंचो पेमेंट अजून मेरेन कित्याक लागून तुमी दवरला? ती म्हणूंक लागली, सर, ऑर्डर काडूंक ना. तेणीन डायरेक्टली विचारलें, तुमच्या कडेन फंड ना काय म्हणून. तिणीन सांगलें, कितें आपणा कडेन फंड आहा, आमी घालपाचो आसा म्हणून. आनी सीएमानूय सांगलेलें खंय तांकां की बेगींतल्या बेगीन तेंचो कितें पेमेंट आहा पळय, फंड आहा तो रिलीज करचो म्हणून. तेंच्यांनी अजून मेरेन करूंक नासलेलो. काल तेंच्यांनी अर्दो घालतात ते एका म्हयन्याचो. कितें तुमी तांकां भीक दितात ती? तेंच्या हक्काचे पयशे ते कित्याक लागून घालनासलेले? मागीर आमी आयज कितें केलां, चीफ मिनिस्टराक, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणेक लेटर केला की तेंचो कितें पेमेंट आहा पळय तो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी दिवचो म्हणून. अजून मेरेन तांकां रडयपाचें न्हू, आयज दिता फाल्यां दिता, आयज दिता फाल्यां दिता म्हणून. हे अशें म्हापसा नगरपालिका ही त्रास करता. कित्याक लागून? तेंच्या हक्काचे पयशे हे दिवंक जाय. आमी आनी हेंकाय दिला, अर्बन डेव्हलपमेंट आमचो एडमिनिस्ट्रेटर आहा तेकाय लेटर केला की पेमेंट हो म्हापसा नगरपालिकेचो टेम्पररी स्टाफ आहा पळय तेंचो बेगींतल्या बेगीन दिवचो म्हणून. Thank you. हेतून खंय तरी तुमची म्हापसाची नगरपालिका कमी पडटा. हय, ऑफकोर्स. बाकीचे जर नगरपालिका एका सीएमाच्या उतराचेर जर पयशे घालू शकता, सीएमान सांगना फुडें तेंच्यांनी पेमेंट कितें आहा तो रिलीज केलो, जाल्यार म्हापसा नगरपालिकेक सीएमाचो भंय ना, एडमिनिस्ट्रेटर अर्बनाचो भंय ना अशें तरी आमकां दिसता. नाजाल्यार अशें दिसता की खंय तरी गिळपाचो प्रयत्न आसा. तेंचो पगार हो वाडयलेलो जर घालिनात जाल्यार आनी बाकीचो जर कितें आसा ते कितें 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 म्हणून घालतले तुमी हो पेमेंट? म्हणजे सीएमाच्या उतराक म्हापसा नगरपालिकेची किंमत ना अशें जालें न्हू. बाकीची नगरपालिका मुख्यमंत्र्याच्या उतराक किंमत दिता जाल्यार म्हापसा नगरपालिका आहा पळय की मुख्यमंत्र्याच्या उतराक किंमत दिना अशें तरी आमकां दिसता. नाजाल्यार खंय तरी पेमेंट हो खावपाचें अशें तरी तेंच्यांनी ठरयलां अशें आमकां तरी अशें दिसता. कित्याक लागून अर्दो घालतात, अर्दो दिनात? कित्याक लागून हें? कित्याक लागून? खंय तरी दुबाव मारता न्ही. तुमी आमदाराक हें प्रकरण सांगूंक नासलें? आमी आमदाराक सांगूंक नासलेले. एक्चुली आमदारानूच फॉलोअप करून करूंक जाय आसलेले. आमदार जावं, चेअरपर्सन जावं, परत चीफ ऑफिसर जावं, तेंच्यांनी हो पेमेंट तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन दिवंक जाय आसलेलें. आनी जेन्ना कावन्सील मिटींग आसता पळय तेन्ना जे ऑपोजिशनान जे आमचे ऑपोजिशन कावन्सिलर आसता पळय, तेन्ना एक कावन्सील मिटिंगाक तेंच्या पेमेंटाचेर उलोवंक जाय आसलेलें. ऑपोजिशनांतले कावन्सिलर फिक्सिंग जाल्लेले आसा. ते तेंच्या अगेन्स्ट कितेंच उलयनात आनी कितें तुमी मारल्या भशेन कर, आमी रडल्या भशेन करतात अशें तरी आमकां खुबश्या फाटल्या दिसांनी संजय बर्डे उलयतना एक कावन्सिलर हात हात लायता तेका, बाबा नगरपालिकेचेर उलोव नाका म्हणून. म्हटल्यार तूं कावन्सिलर ऑपोजिशनाचो ते रुलिंगाचो, नाजाल्यार रुलिंगानूच वच मरे तूं. आनी दाखयता कित्याक लोकांक? लोकांच्या दोळ्यांक पानां कित्याक लागून पुसता? हे अशें ऑपोजिशनान कावन्सिलरांनी उलोवंक जाय आसलेलें. ह्या गरीब लेबरांचो इशू कोण घेयना. ह्या लेबरांचो इशू अशें ऑपोजिशनरांनी घेवंक जाय आसलेले. आनी आनी चीफ ऑफिसरान घेवन इनिशिएटीव घेवन तेंचे कितें कितें क्लियर करूंक जाय आसलेलें. हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन, तांकांय एक हांवें निवेदन दिलां, अर्बन मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ अर्बन, तांकांय लेटर केला. हेजेर बेगींतल्या बेगीन दखल दितले आनी 2 दिसां भितर पेमेंट दितले म्हणून मागता हांव तुमच्या कडेन. Thank बेगींतल्या you. बेगीन दिवचें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.